dream until I make it real. हॅलो माय यूट्यूब फॅमिली, कशी आहे तुम सगळी? इथे आता बाय सोडले आणि वयते मामी थिंगा रोखडी येवपाची सांजची म्हणल्यार किवन स्कुला गेला. आता म्हणे मॉर्निंग या आणि इवनिंग येतली. तो किंग्सली हाडटो तेका बाबा स्कुलासान बी हाडटलो, ट्युशना वयतलो. आम रोखडी वचोन येतो मागीर सांजची म्हणल्यार. ओके, तिचे बाय सोदताय. एजिकियल बिसा रेडी हा वचपाक. बाबा एजू वेर यू गोइंग? से बाय बाय. से बाय बाय फॉर ग्रैंडमा. ग्रैंडमा. ओके, चोयताय आता बाय सोदताय. माय मेळटा तुमकां मामी थिंगा. हेच आता पावली आणि एजिकियल न्हिदना. इकरा जायन गेली. हो टायम तेगे न्हिदपाचो. तो सगळ्या चोयता सा डिस्टर्बन्स आहा तो. हें आनी कितें हें खंयचें करूं अशें म्हूण चोयता तो. कित्याक तो आमी येयलो तेन्ना तो मातसो ल्हान आहलोच. आतां तेका 1 year जालें आनी तो सगळ्या चोयता न्हिदना. न्हिदलोलो रोखडो उठलो मागीर अशें दोड धापता. हांव थिंगा चेल जाल्यार उठ्ठा आनी आमी कांय केलो ना. मामी बाजरांत गेल्या आनी इट्स हॅलो. आता आमी रांदपाक कितें आनी जेवपाक कितें रे चोयता कितें करपा तें आनी मागीर दाखयता तुमकां कितें रांदताय तें आमी. ओके, इतसे आतां आमी रांदताय. आमसोल कोत्ताय. तेका मुगे भयणी सांगलें आमसोल करुया म्हणलें. पयर केलो तेणें केलो ना आजून. हांव करून दिता तेका. आनी मामी येयली आनी इचय तेणें भेंड्या भाजी केल्या. दाखयता तुमकां. भेंड्या भाजी केल्या ड्राय आनी हेचें आमगे शीत शिजोता. आतां शिता दवरलां आनी हेचें एजिकियलागे जेवण कुकरांत घायलां. हेचें तेणें बिटरूटा सॅलड केलां बेश्टें सिंपल. आनी इचय तयार केल्या हेजी आमसोल करपाची. ओके, आनी हेचय हें मामीगे माजोर येन म्हाका सतायतात गेलचय. जेवण शिजता. शीत जालें. आतां म्हण मातशें बसया कित्याक वो न्हिदलो ना. कोंतान न्हिदलो ना तो. तेका न्हू मातशें नीव एस दिसता न्हू तेका लागून मातशें रडटा. मामी घेवन मातशें तेका भोंवताली. इचे आतां बसोन हांवें. शीत जालें आनी ती हें केलो न्हू आमचोलू तें शिजता. आनी आमी बिटरूट खायलो पयलो आनी हो एजिकियल बसोन आहा. कोंतान न्हिदलो ना तो. बू बू हूंय चोया ते टेडी बेर चोयले थिंगा मामी थंय गेली. थिंग बू बू हूंय टेडी बेर. यू वॉन्ट टू गो देर? गो गो गेट डाउन गो टू टेडी बेर. आनी मागीर जेयतली. किवन कितें कोतो म्हूण तेका सांगलो हांव म्हणली तूं स्कुलासान यो हा आनी मागीर जे आनी ट्युशना वच म्हूण. आमी मातशी थिंगा मामी थिंग वयतो म्हणे. हांव येयलां कित्याक मुगे भयणीलो आहा. धाकटी भयणीलो आहा न्हू तेका लागून येयलो हांव. तें आहा म्हूण येयल्लें. मागीर पोतून येतली सॅटरडे चोया तेका किवना घेवन येतले. तें रावले जाल्यार येतलें नाजाल्यार येवपाना. कित्याक आतां स्कूल आसता ट्युशन आसता सो हिंगसान थिंगा थिंगसान हिंगा करूं पड म्हूण हांव येयलें. मागीर तेका एजिकियलाक घेवन येयलें. ओके, आनी मागीर मेळटा तुमकां. आज जालीं 12:30 जालीं. ओके, हेचें आतां आमगे जेन बी आमी न्हिदोन उठलें. मामी वयर आहा एजिकियला घेवन वयर आहा. आतां वयता वयर वयता तुमकां दाखयता. आमगे व्यू दाखयता फाटल्यान कशें करून दिसता तें. दाखयता हांव. मामीगे माजोर आनी हेचें हाटलें हाके. इती आमगे ओय के माड. आनी तेशी एक बॅल्कनी आहा तेशी दाखयता तुमकां हांव कशें करून आहा तें.
हे सायडीच्यान हे फ्रंट हेचे मगे तितवागे घर हेचो एक थिंग एक आहा आनी मागीर तेजे मुखार आमगे सगळे मगे डॅडी सगळे मेळोन 3 जाण भाव पयलीं आमी धाकटे आसता एकू घरा रावतालीं हाटल्या रान शाक्या रान हाटल्या आनी हेचे मुखार मेन रोडार घर आमगेलें कितें जाल गे ते एका वाले कांय जाल ना ती लास्ट टाइम वाल दाखयलो ते कांय जाल ना खंय फूल जोडटाय दिसता तेची आनी हेचे इवनिंग न्हू मामीन मागीर हेचे शेव केल्ल्यो चाये कडेन हेचे आंडी घेयल्या आनी तितून न्हू मामीन मागीर तूप घायल्लें तुपान न्हू त्यो बऱ्यो भाजपाच्यो शेवयो म्हणजे मामी न्हू ल्हान आसतना कितें ना कितें कोत्ताली अशें करून शेवी कोत्ताली चडश्यो अशें करून आनी तितून न्हू तुमच्यांनी अशें करून बियो देखून घालूंक जाताय बियो मागीर पासां तशें करून हेचो बऱ्यो भाजल्याय त्यो मामीन बरें अशें करून कलर चेंज जाता मातशें तेंचो अशें करून भाजून कलर चेंज जावचे मातशें मागीर ते न्हू उदक घायलां दिसतो घालपाचें कित्याक त्यो मोव जावपा जाय न्हू मातशें सुक्की कोत्ताय त्यो तुमच्यान उदका जाग्यार हें देखून दूद घालपा जाता टेस्ट मातशी डिफरंट जाता तेजी आनी तें मागीर फास्ट फ्लेम करून मातशें हरकोत हाडपाचो आनी तुमी येन्ना अशें करून साखर मीठ घालपाचें गोडसाणी तुमकां जाय तितलें मामीन आतां साखर घायला आनी मीठ घायलां आनी मागीर तें टेस्ट करून चोयलां आनी जाय जाल्यार मातशी हें करपाच्यो त्यो शिजोवपाच्यो उदक सुकता मागीर सामकें अशें करून उदक सुकली म्हणटरी मागीर मामीन कितें केलां हें घायलां सोय घायल्या मागीर सोय घाल म्हणटरी मातशें 5-6 मिनटां दवरपाचें आनी मागीर बंद करपाचें आनी बेस्ट जाल्ल्यो हेचे आतां आमी च्या पिताय आनी हेचे शेवयो आताय हेचे ब्लॅक टी केल्या ओके आनी मागीर भायर येतो आमी आनी मागीर मेळटा तुमकां इचो येयले आमी हळू पावली भायर सोदता आसतना न्हू मागीर टायमू मेळना किंग्सली रोकडो येयलो बाबा घेवन येयलो ट्युशनासान ते शिसान येयलो आनी आमकां मागीर हाडलें तेणें आनी मागीर सिटी येदुना हें करपाक ओके आनी आय होप तुमकां मगे व्हिडिओ लायक जाता म्हूण तुमकां समज लायक जाल जाल्यार लायक कोराय शेअर कोराय आनी न्यू आहाय जाल्यार मुगे चॅनला सबस्क्रायब कोराय ओके सी यू इन द नेक्स्ट व्लॉग बाय